सगळ्यात पहिली आज होळीचा उत्सव एक आनंदाचा उत्सव. शेतकरी आपल्या शेतात सगळे पीक वगैरे पिकून जे गावागावांनी हो उत्सव चालता तो आज शहरांनी मोठ्या प्रमाणे केला होता. पणजी शिगमोत्सवच्या वतीन कितल्या वर्सां म्हणजे जवळजवळ 35 वर्सां आम्ही शिगमोत्सव करतात. तेतूंतली 18 ते 19 वर्सां हो होळीचो उत्सव जाता. महालक्ष्मीच्या देवळा कडल्यान हांगाच्यान आमची परंपरेची जे रोमटामेळ आसा तो वचून आझाद मैदानाचेर आमी होळी खेळटात तो सुरू जाल्लो आसा. आज तुमकां आतां आवाजूय येतलो ढोल ताशांच्या नगरांचो आवाज आयल्या बरोबर एक तरेचो मनान आनी एक शरिरान उत्साह येता की होळी ही सुरवात जाल्ली आसा. महालक्ष्मीक आमी नमन करून आज ही होळीचो उत्सव सुरू करता. आझाद मैदानाचेर गेल्यानंतर थंय लोक जमतात आनी एक आनंदान एकामेकाच्या आंगांक रंग लावन बरे खुशयेन भेदभाव न विसरता धर्म जात न विसरता आमी हो होळीचो उत्सव पणजी शिगमोत्सवाच्या वतीन आमी सगळे जे आसात ते साजरे करतात. उत्सव ही कमिटी आहात तुम्ही आणि तुमचे कितें सांगपाक जाय? आमी आतां शिगमोत्सव इतले वर्सां सगळे कमिटी आमची आसा आनी आमी बरे भाशेन हे शिगमो करून घेता. पयलीं जर शिगमो स्टार्ट केल्लो तेन्ना आमी सगळे फ्रेंड एक कडेन येवन हो शिगमो आमी सुरू केल्लो. ताच्या उपरांत रवी नायक सीएम जालो तेन्ना तेणी आमकां गव्हर्मेंटाचे टुरिजमाच्या मार्फत तांच्यांनी आमकां गव्हर्मेंट हेल्प करपाक लागले आनी आयज पळय आमी बरो उत्साह बरे उमेदीन आनी बरो करता. आनी आयच्या ह्या होलीची हांव सगळ्या आमच्या गोंयच्या लोकांक होलीची शुभेच्छा दिता. तुमचे कितें सांगपाक? ह्या वर्सा होली उत्सव आमचो हो 36 इयर्स जाता. आमी कंटिन्यू ही होळी करता. पणजी शिगमोत्सव समिती जे बाबा धेंपो श्रीनिवास धेंपेच्या अंडर आमी ही सगळी होळीचो उत्सव करता. ह्या होळीक स्पेशली म्हणजे कितें जाता आमी पणजेन जे लोक रस्त्यार नाचता खंयच्या खंय कितें लोकांक कलर लायता लोकांची मर्जी नासतना कलर घालूंक वता बायलां दादल्यांक हो हांगा प्रॉब्लेम जावंक जायना म्हणून आमी स्टार्ट केल्ली खंय आझाद मैदानाचेर करपाक. महालक्ष्मीक नमन करून महालक्ष्मीची होळी भरून ताच्या नंतर आमी ते आझाद मैदानाचेर वाजयत वता आनी थंय तो एक ऑर्केस्ट्राचे जे लोक नाचता सगळे लोक पणजेतले पणजे भायले सगळे लोक आमकां येवन जॉयन जाता. आनी होळी उत्सव म्हणून असो आसा की खावो पिवो मजा करून त्या टायप आमचे खावो पिवो मजा करून सोरो सोडून बाकीचे सॉफ्ट ड्रिंक म्हण सामोसा हे ते खावपाक सगळे प्रत्येकानी आमच्या आझाद मैदानार येवन तांच्यांनी आपलो लायफ एन्जॉय करचो थंय. आनी वर्सान एकदां आपण कितें तर दुश्मनी आहा ती दुश्मनी सोंपोवची हेजो मेन उद्देश म्हणजे कलर एकामेकाक लावप म्हणजे आपली इतली वर्सांची दुश्मनी आसता ती सोंपता तातूंत एकवट जाता. आनी आमचो उद्देश इतलोच आहा की सगळ्यांक एकठांय करून ही होळी खेळपाचो हे आमचे म्हणजे आमचो उद्देश. आनी पणजी शिगमोत्सव समिती हे लास्ट 36 इयर्स करता. हे आमकां आनंद जाता की आमकां प्रचंड साथ मेळटा लोकांचो आनी कांय भानगडी फुडें कांय दुसरी मारामारी आसतना सुशेगाद होळी जाता. कसो आसता हांव आसता आमचें चालू आसता आज गुलालोत्सव होळी रंगपंचमी हे पणजी शिगमोत्सव समितीच्या वतीन हांव पणजेकारांकूच न्हय पूण सगळ्या गोंयकारांक होळीची शुभेच्छा दिता. सगळ्यांक आवाहन करता की आमी गोंय जें आसा तें आमी राखून दवरपा जाय.
जी आमची कला संस्कृती गोंयची आसा ती राखून दवरपा जाय आनी ताका लागून हे सण ह्या सणान सगळ्या लोकांनी मोठ्या उमेदीन भायर सरचे रंगपंचमी मनोवची आनी तसोच आमचो फुडें आतां एक आठवड्यान भर प्रोग्राम आसतलो तो 19 ते 24 तारखेक 5 दिसाचो कार्यक्रम ताका सगळ्यांनी येवन थंय आमी एकठांय पळोवन ताजो म्हणजे रुची घेवची आनी सगळ्यांनी पार्टिसिपेट जावचें ही हांव नम्र विनंती करतालो. मोर पॉवरफुल आपण वंडेकार शिल्पोत्सव समिती आज ज्याकडे महालक्ष्मी नमन घातले ज्याकडे भेट घातली त्याचा ओटी भरून त्याचा मावळ करते वंडेकारात उत्तम आरोग्याच्या शिल्पोत्सवाच्या पूर्ण कर्तव्य फल प्राप्त करते सर्वार्थी सांभाळ सौभाग्यवती पदवी श्रीनिवास देशपे आज शिल्पोत्सव निमित्त ज्याकडे भेट घेतली त्याचा मावळ करते उत्तम आरोग्य श्रीकांत उद्योग मार्ग पूर्ण कृपादेवी लक्ष्मीनारायण मामाची पूर्ण प्रातिथ्य त्यांच्या पाठबळातून सर्वांनी सांभाळ सर्वमंगल शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्ते नमो देवतांच्या नावाने आज ज्याकडे महालक्ष्मी भेट घेतली
काल होलिका दहन जालें आनी आयज रंगपंचमीची ही सगळी धुळवळ आनी आयज ह्या होळीचे बरे पर्वाचे निमतान हांव सगळ्या समेस्त गोंयकारांक रंगपंचमीच्यो शुभेच्छा दिता परबी दिता देवा कडेन मागता की सगळ्यांक बरें आयुश्य आरोग्य सुख समाधान मेळचें सगळ्यांचे आर्थीक फाटबळ आनी बाकीचे सगळे गोष्टी सगळे मनोकामना पूर्ण जावचे देवा देवा कडेन मागचे कडेन मागता आयज सकाळी स्थानीक ग्रामदेवता श्रीदामबाब हांकां नमन करून तांकां गुलाल अर्पून पहिल्याच फावटी प्रदेशाध्यक्ष जाल्या नंतर श्रीयुत बाबा देपो आणि पणजी शिगमोत्सव समिती हांचे बाब मंगलदास नायक आनी शांताराम हांचे म्हाका आपोवणें आशिल्लें पयल्याच वर्सा ह्या आपोवण्याक मान दिवन मुद्दमून ह्या तांचे बरोबर शिगमोत्सवाक सहभागी जावपाक हांव आयिल्लो तांचें हांव कौतुक करता तांची अनेक वर्सांची ही दीर्घ परंपरा आसा त्या परंपरेक हांव मना काळजांतल्यान अभिवादन करता आनी ह्या एका श्रीनिवास देपो उर्फ बाबा हाच्या अध्यक्षे खाला सकयल जाल्ली जाता ही पणजेची एवढी मोठी शिगम्याची मिरवणूक ही सबंद गोंयान भितर एक उत्स्फूर्तपणान अशें प्रतिसादान जाता तिका सगळ्या लोकांनी सहभागी जावचें अशें आवाहन करता आनी परतून एकदां होळीच्यो म्हणजे रंगपंचमी धुळवळीच्यो परबी दितात सगळ्यांनी आझाद मैदानाचेर जमचें अशें मागता.
सगळ्या लोकांक पणजेकारांकूच न्हय पूण पूर्ण गोंयकारांक होळीची शुभेच्छा दिता. आमच्या मदीं आज आसा आमचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक. ते मुद्दम हांगा आयिल्ले आसा महालक्ष्मी देवीक पांयां पडूंक. आमचे सदांच हांगा एक प्रथा आसा की देवीक नाल दवरून आमी मागीर फुडें वता आझाद मैदानाचेर. हांव सगळ्या लोकांक आवाहन करता की तांच्यांनी मोठ्या संख्येन आझाद मैदानान येवन होळीची शुभेच्छा व्यक्त करची. सगळ्यांक रंग लावन एकतेचें प्रतीक आमी म्हणटा, होळी म्हणटा ते एकतेचें प्रतीक. तशेंच पणजे शिगमोत्सव समिती वर्स पद्धती प्रमाणे आज आमकां 37 वर्सां जाली आमी सगळे एकतेन काम करतात. तो 5 दिसाचो आमचो कार्यक्रम आसा. तो 19 तारखेक सुरू जावन 22 तारखेक हांगा परेड आसतली. काही कारणांक लागून आमचो ट्रेडिशनल रूट अंदू आसचो ना, पूण फुडल्या वर्साच्यान परते आमी पणजे करतले. पूण अंदू कांपाल सेक्रेटरिएट, ओल्ड सेक्रेटरिएट ते कांपाल ते हांव लोकांक सांगता की मोठ्या संख्येन तुमी येवचे. कारण खरी गोंयची कला आनी संस्कृती गांवांतली ह्या फ्लोटांतल्यान दिश्टी पडटा. चित्ररथ जे जाता, रोमटामेळ, लोकनृत्य हे पळोवन लोकांनी गोंयची खरी कला आनी संस्कृती वळख जावपाची. जास्तीत जास्त भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक हाची गरज आसा. म्हणून सगळे एकतेन सगळ्यांनी फॅमिलीच्या फॅमिली येवन हांगा तो प्रोग्राम पळोवचो ही म्हजी नम्र विनंती आसा. पणजे शिगमोत्सव समितीच्या आपोवणेचेर आयज हांव मुद्दमून पणजे आज शिगमोत्सवा वांटेकरी जावपाक आयलो. ह्या निमतान समेस्त गोंयकाराक हांव होळीच्यो उर्बे बरीच परबे दिता आनी ही होळी सगळ्यांक बरी सुख समाधानाची, शांतीची, तशीच आरोग्यवर्धक आनी आर्थीक फाटबळ दिवपाची जावची अशें हांव श्री महालक्ष्मी चरणी प्रार्थना करता. पणजेचे शिगमोत्सवाचे परंपरेचो पयलोच प्रदेश अध्यक्ष जाल्ल्या नंतर हांव भाग जाता. म्हाका खूब आनंद जाता. हांव सगळ्या तांचे समितीच्या वांगड्याचे सगळ्यांचे बाबा देपो, मंगलदास नायक, आमचे शांताराम नायक आनी बाकीचे सगळे हेर वांगडी सगळे जे आसा तांचे हांव हे परंपरेचे 37 वर्सां टिकून एक जतन केल्या प्रथेचे हांव तांचे कौतुक करता. हॅपी होली. कळंग सगळं नाका रे बाकीचे तुका केन्ना पोवचेना, म्हाका दाखयतले.
काय रे काय का मागायला नाही माहिती. एक मिनिट स्टार्ट. आजचो हो 37 years old 37 वर्सां जाली आमच्या शिगमोत्सव समितीक, जो आमी उत्सव 37 वर्सां मनयता आनी आमकां पणजेन सगळ्यांचो साथ बरो मेळटा. हे करपाचें कारण म्हणजे प्रत्येक जाण रस्त्यार वतात थंय लोकांक, बायलांक, भुरग्यांक सगळ्यांक कलर लावन झगडी करताले आनी खूब प्रॉब्लेम्स जाताले. की आमच्या थोड्या कमिटीच्या लोकांनी डिसिजन घेतलें की हो शिगमोत्सव आमी होळी जी आसा महालक्ष्मीक होटी भरून त्याच्या नंतर आझाद मैदानाचेर खेळुया म्हणून. आणि त्या खातीर तेन्नाच्यान हे जे आता लोक आसा सगळे आझाद मैदानाचेर येता आनी हांगा होळी खेळटा. हाजे कारण म्हणजे कितें जाता, झगडी मारामारी हे कांय जायना आनी पणजेन इतली शांत आसा की शिगमो पणजे शिगमोत्सव समितीचे आयज पसून खंयच रिकॉर्ड वायट ना, जावं आमच्या हितून दुखळी ना. त्या खातीर आमी सगळे एक जावन पणजेकार आनी पणजे भायलेय बी येता. आयज आमकां आमचो पणजे दामबाब पार्टी प्रेसिडेंट BJPचो तोय आमकां आयज सामील जाल्लो, बाबा देपाव आशिल्लो, सगळे आशिल्ले. आतां ते गेले, आमची आतां बाकीची कमिटी सगळी आसा. तुमकां सगळ्यांक हांव होळीची शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांनी ह्या आयजच्या हाचेर खावो पिवो मजा करूं. तशें आमी सॉफ्ट ड्रिंक वर्स पद्दती प्रमाण खावपा बिवपाक सगळें दवरलेलें आसा. सोरो सोडून बाकी सगळ्यो गोश्टी हांगा मेळटा. आमच्या हातूंत सोरो ना. तेन्ना सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता, शांततेन तुमी होळी खेळा आनी जे म्युझीक वाजतालें ताचेर जाय तितलें नाचा. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. Samir, you want to say something about this Holi? How you like this Holi spirit? It's wonderful. I like it a lot. Who told you that Holi has been celebrating here? Sorry? Who have told you that the celebration is going on? How you came to know? The internet, actually. We found it out on the internet via Google. And yeah, now we are here. Do you enjoy? Yeah, very much. What do you want to say? Hey, yeah, it's really nice, really fun, really different from what we know. So, yeah, having a good time. So, you're from? Which France. France, especially for Holi. No, we came to India and then it was Holi, so it was a good coincidence. Yeah. Well, thank you. Thank you.